सांज तुमकां सगळ्यांक म्हाका बाबा नेहमीच मेळटा तुमच्या जनेकल्याच्या इंतेसापासून सगळ्या तरेच्या लोकांच्या इंतेसापासून मागता बाळका जेजून तुमच्या काळजांत तुमच्या घरांत तुमच्या कुटुंबात आमच्या समाजात आणि संवसारांत शांती आणि संस्कार आमकां फावो करचे न्हू तशेंच हे दीस मेळयता खेरीत ह्या दिसांनी जायत्यांनी वावर केलेलो आसा इगर्जेची नितळसाण करून कॅरल सिंगींग इगर्जेचें डेकोरेशन क्रीब कॉयर प्रॅक्टीस लायटीचें डेकोरेशन आनी जायतो वावर वेगवेगळे तरेन सादिसता त्या सगळ्यांच्या वावरांक देणगी दिल्या आनी तुमकां जनेकल्यान हांव बाळका जेजूचे आदीन करता मागता आयज तो तुमच्या काळजांत तुमच्या जिवितांत जल्माक येवचो म्हणून आनी आपलो मोग शांतीने संस्कार तुमकां फावो करचे म्हणून आमी सांग मागता आनी मिसांग भेटयता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोबे आसूं मोगाळ भाव बहिणीनो सोम्या जेजूच्या जन्मान भरवशाचो काळ प्रकाशलो आणि विश्वासाचो दीस उदेवून आयलो खुशालकायेच्या उमाळ्यांनी भरून सोम्या जेजूच्या जन्माचे संभ्रमने भरवशाची मनशा कशी आमी एकटावल्यात तेन्ना ह्या सेवा धर्माचो विशय आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया संसारात सोडवंदार जल्मला सर्गाराजान देवाक महिमा नातालाची परब म्हणल्यार आमचे मोदी देव इमॅन्युएल आमच्या मोगा पासून देव सर्ग सांडता आणि संसारान मनशाचे रूप घेऊन येता हो गूढ आयच्या दिसा विश्व पवित्र सभा संभ्रमताना हे मिसाचे भेटेन देवाक महिमा गावुया तशेंच बाळका जेजूच्या जल्माची खुशालकाय एकामेकाक वाटून भरवशाची मनशा कशी सांगाती आमी क्रिस्ती भावाताची यात्रा चलोवंक देवाची कृपा आमकां भरतेन फावो जावंक आमची मागणी ह्या दबाजीक मिसाच्या बलिदानान देवाक उबारुया हे पवित्र रितीन फावो करचे खातीर आमी आमची पातकार करून घेवया सगळे आमच्या पातकांचो उलास करून देवा लागीं एकामेका लागीं भोगसने मागो म्हणुया सर्ववेदार देव आमची काकूट करून आणि आमची पातका भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो Cristo
प्रार्थूया. देवा आमच्या भोगा बाबा, वर्सांवरस आमचे सोडवण्याचे पूर्वे आम्ही अंतरिकतान आमची काळजा तू संतोषान भरता. तुझो पूत एकलोच पूत आमचो सोडवंता आपल्या जन्मांत आमच्या किरकोळपणाचो वांटिलीक जालो. ताका आम्ही आता खुशालकायेन स्वागत करता. तशेंच नितीदार कसो वैभवान तो येतलो तेन्ना शांती समाधान आनी खुशाल मनान ताका मेळोवपाचो आमकां फावो कर आनी ताचे महिमेत आमकां वांटो दी. त्याच आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांशी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. इसाय काळोखात सतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मदना सावळेच्या देसान रावतल्यांचेर एक उजवाड पांगलो. तांची खुशालकाय तुवें वाडयलय, तांचो संतोष चडयलय. पिकेच्या समयार संतोषतात आनी झुजाची लूट वांटून घेताना मुरगडतात. तशेंच तुजे फुड्यान ती आनंदभरीत जातात. कित्याक मिद्यानीच्या दिसा केल्ले तशे ताच्या भाराचे झूज, ताच्या खांद्यावयली काठी, ताचेर जुलूम कर्तव्यांची वडी तुवें मोडून उडयली. झुजाचे सगळे सडे आनी रक्तान भरलेली आंगवस्त्रां ही सगळी उलपन गेली आनी उज्यान तांचो भस्म केलो. कित्याक जल्मला आमकां एक बाळक, दिला आमकां एक पूत. ताच्या खांद्यार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका वळखतली ह्या नांवान आजापंत बुद्धिनान पदवेदार देव, फुडल्या युगाचो बाप, शांतीचो कुंवर. ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना आनी ताचे शांतीक शीम ना. तो दाविदाच्या सिंहासनार बसून आपले राज चलयतलो. आतां खावन नित्यकाळी नितीन आनी प्रामाणीकपणान ते राज स्थापतलो आनी राखतलो. दळवारांचो सर्वेस्पोर आपल्या मोगाच्या बळान हे सगळे करतलो. देवाचे उतर हे आमचो जबाब. आयज आमकां जल्मून आयला सोडवंदार सोबी जेजू. आयज आमकां जल्मून आयला सोडवंदार सोबी जेजू. नवे गीत रचून गायात, परमेश्वराक राखणात. शेकांचे कृत्युमे वयर देवाक सतगितां गायात. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायना घडात. वयर काडात नांव देवाचे, परगटात तारंताचे. जबाब. आयज आमकां जल्मून आयला सोडवंदार सोबी जेजू. ताचे महिमेची खबर राष्ट्रांमध्ये गाजया. सगळ्या परसांत कळयात ताची कवचित विस्मिता. परमेश्वर कितलो वर्तो, मान भोवमान ताका फावो. आनीक खंयच्या देवाचे ताचे इतले भिये धरचे. जबाब. आयज आमकां जल्मून आयला सोडवंदार सोबी जेजू. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रांनो गाजोन सांगात, ताणे थीर केला संवसार.
नितीची ताची राजवट सर्व सगळो आनंद भोगू उल्हासू आख्खो संसार खूप भरला दर्या सागर ऐकून दी ताचो गणगण जबाब आयज आमकां सलमून आयला सडवंत्रार सोबीची सून फळां सयत पिकाळ जमीन भुरकटू आनंद भरीत रानांतली सगळी झाडां मुरगोटू खुशाल भरीत मुनसुबी पितुमेची परसांची कच्च्यार चडटी परमेश्वर हो पळे येता जबाब आयज आमकां सलमून आयला सडवंत्रार सोबीची सून जागेवेन पावलून तिताक बरयलेली चिटी वेले वाचप सगळे मनशाक सडवण मेळचे खातीर देवाची दुरोबाय दिश्टी पडली ती आमकां अधर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सांडून मनसुबीत प्रमाणीकपणान आनी भक्तीन हे संवसारान जिवंक शिकयता येवचे आसा ते सुखाचो भरवासो धरून म्हणजे आमच्या वर्त्या देवा आनी सर्वदारा येजू क्रिस्ताच्या दोगाचीक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जिवंक जाय आमकां सर्व तरेच्या खोटेपणांतली सोडूनचे खातीर आनी नितळ केल्ल्या बऱ्या कर्ण्यांनी करून आशयता तसली आपली खाशा पर्जा करून घेवचे खातीर तेणे आमचे पासून आपणाचेच बलिदान केले देवाचे उतर हे संतोषाची खबर तुमकां धाडटा आयज आमकां सडवंतार जल्मला तो ख्रिस्त सोबी सर्वस्व तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो लोका परवडे जेजू क्रिस्तांचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सौम्या सगळ्या संसाराची लोकगंती करची म्हूण त्या दिसांनी शेजार ऑगस्ट हाचो हुकूम भायर सरलो किरीन सिरियेचो राजपाल आसतना ही पयली लोकगंती जाली आनी सगळीं आप आपले नांव लावन दिवंक आप आपल्या गांवां वेतालीं आपूण दाविदाच्या घराण्यांतलो आनी गोत्रांतलो देखून जुजे गालिलियांतल्या नासरेत नगरांत हांव जुदेयांतल्या बेथलेहेम म्हणलेल्या दाविदाच्या नगरांत गेलो आपणा लागीं लग्नाचे उतर जाल्ले गर्भेस आसलेले मरिये संगती आपले नांव लावन दिवचे खातीर ताणें तशें केलें
आणि थंय आसतना तिचे प्रसूत जावचे दीस भरले आणि तिने आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आणि तांकां खानावळींत स्वाद नासली देखून ताका फाल्यांनी गोठलां खावणेंत आड घालो. तेच खेड्या गांवांत रातपारो करून कांय गोडी आपले हिंद राखताले आणि अचितूच एक देवदूत तांचे सोरसी उबो जालो आणि देवाचे तेज तांचे भोवती परसळ्ळे आणि ते भियोन थरथरले. पूण देवदूतान ताका म्हणलें, भियो नाकात, पळयात, व्हडा संतोशाची खबर हांव तुमकां हाडटा आणि हो संतोश सगळे पोरचेक भोगतलो. तर आज दाविदाच्या नगरांत तुमकां एक सोडवणार जल्मला, तो क्रिस्त सोमी, आणि ही तुमकां खुणा. फाल्यांनी गुठलायलो आणि खावणेंत न्हिदलेलो तुमकां एक बाळक मेळटलो. तेन्ना अचितूच देवदूतां बराबर सर्गीच्या दरबाराचो एक व्हड जल्म दिश्टी पडलो आणि अशें म्हणून ते देवाची तुस्त करताले. महिमा देवाक उंचर्गी आणि शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे प्रितीच्या भावा भयणींनो, एक सोबीत सुंदर राजकुंवर असो आणि तो आपल्या महिलांक आपल्या राजवाड्यात आपले खुशाल बरे जिणेची येताना तितलीच ताका लोकांची आपुलबाय आणि मोग देखून आसलो. आणि देखून तो आपल्या राजवाड्यात जरी तरी रावतालो पूण आदी करून तो लोकांच्या काळजांनी रावतालो. कित्याक गरजेवंताक, गरिबांक, आडखळीत अडचणीत सांपडलेल्यांक तांच्या आदाराक तो धांवतालो. आणि तेच भाशेन न्हू फकत ताका लोकांचो मोग पूण लोकांक देखून ताचो मोग आसलो. तो देखून लोकांच्या काळजांनी रावतालो. असोच एक दीस तो आपल्या राजवाड्यात वेगवेगळ्या वावरांत वावर करताना, भोवती मारताना ताका एक सोबीत सुंदर चेडू दिसता. आणि चेडू हो गरीब, पूण हो राजकुंवर थोड्या दिसांनी जाणा जाता की तो ताच्या मोगान आसा. आणि आता ताका प्रश्न पडला, आपलो मोग ताका कशे तरेन हांवें प्रकट करचो, कशे तरेन ताका सांगप की हांव तुजो मोग करता. आणि हे चिंता आसतना ताच्या मनात ही चिंतना येता. खरें हांवें जर ताका सांगलें हांव तुजो मोग करता म्हळ्यार ते नाकारीत. कित्याक तो जावन आसा एक राजाचो पूत, एक कुंवर कसो. ताची तुलना केल्यार दोगांक जमीन आसमानाचो फरक. आणि ताचे रहन सहन, ताची जे कितें आसा न्हू, एकदम आपुलबायेचो भुरगो कसो. आणि म्हणून हो चिंता, जर तर हांवें ताका वचून म्हजो मोग उक्तो केल्यार ते कडेन नाकारतले. आणि म्हणून तो चिंता कितें करूं, कशे तरेन हांव म्हजी भावना ताका प्रकट करूं. आणि अशी चिंता आसतना ताच्या मनात हो विचार येता. तो चिंता, हांव राजकुंवर कसो, म्हजी पदवी आसा ती सोडून दिता, म्हजी गिरेस्तकाय सोडून दिता न्हू, म्हजे जोडटे अधिकार म्हज्या ताब्यांत म्हाजे लागीं आसा तो सोडून हांव एक गरीब कसो, सादो भुरगो कसो, तरणाटो कसो ताचे मुखार वयता. आणि तेन्नाच ते म्हजो मोग स्विकारतले. आणि म्हणून त्या भाशेन तो चिंता. मोगा न्हू, हे जे कितें बरयलां त्या लेखकान ताणें आपलें बरोवप इतल्यांतूच तें पुरय केलें. ताच्या फुडें तो काय बरयना. ते चेडू ताचो मोग स्विकारता वो ना, वो त्या कुंवराक आपलो खरो मोग मेळटा वो ना.
आयज मुगा बाबूनो ह्या नातालाच्या दिसा ही कहाणी आम्ही जर पळयल्यार तो कुंवर आमकां जावन आसा आमचो स्वामी जेजू ख्रिस्त जाणें आपले सगळे कितें वर्चस्व आपली पदवी आपलो अधिकार आपले देव सैन ताणें त्याग केले फकत आमच्या मोगापासून आणि आमचे भाशेन तो किरकोळ मनीस जालो आमच्या स्वयंपाचो जालो आमकां आपलो मोग उक्तो करूंक आमकां सांगप की तो आमचो मोग करता म्हणून आमकां दाखोवप की तो आमकां न्हू आशेता म्हणून मोगा बाळगून नाताला खुशाल भरीत संतोष भरीत नाताला पूण ही नाताला खरेंच त्या जेजूच्या जल्माची खबर आमकां संतोष भरीत खुशाल भरीत दवरतात काय आयची वाचपां आमकां वेगवेगळे तरेची भावना आनी कल्पना दिता जेजू सोडवंतार न्हू जल्माक आयला आनी आपल्या संवसाराक तो सोडवंतार म्हणून ताका परगडून स्वर्ग राज्यांत देवाक महिमा दिवं मोगा बाळगून आयचे पयले वाचप खेरीत आमकां तेची जाणीव करून दिता ताळोगांत आसतल्यार तो उजवाड कसलो आयलो उजवाडाचें म्हत्व आमकां काळोखा शिवाय आमकां ताचें म्हत्व कळोन येना तर जेजू हो उजवाड कशे तरेचो हे समजोवंक आमकां ताचो पाठपुरावो म्हळ्यार इस्रायलाक ताची परिस्थिती कशे तरेन ती काळोखांत आसली कित्याक लागून ती काळोखांत आसली आनी हो काळोख कितें जावन आसलो ताका तर इस्रायल परजेक आसिरियाच्या राजान तांचेर आक्रमण करून झुजोवन तांकां गुलामपणांत दवरली आनी म्हणून गुलामपणांत आटोवेट ती भोगताली दूख कश्ट आनी वळवळे भोगताली तांची गिरेस्तकाय तांची जमीन जायदाद सगळें कितें तांचे कडेन काडून घेतलें निराशीपणांत आसले निर्वाशीपणांत आसले आनी असल्या दुखांत आसतना तांचो भरवसो जावन आसलो तो कोण तांचे राजा तांणी वेचून काडलेले मनीस पूण तांणी वेचून काडलेले मनीस तांचे पासून झुजोन त्या राजाक न्ही तांचो नाश करतले हे चिंताले पूण ते देखून तांचो देखून नाश जालो शेवट जालो आनी हे गुलामपण तांचे म्हळ्यार म्हाका बाबणो तांच्यान चिंतूंक जाय नासलेले म्हळ्यार कायम स्वरुपी सासनाक गुलाम कशी सासनाक हे वळवळे भोगूचे पडटले तांकां ही चिंता तांच्या मध्ये आसतना सर्वेस्पर देव तांकां हो भरवसो दिता की तुमची दुखां पुसून काडटलो तुमी उजवाड भोगतले आनी म्हणून देव निरंतरी आपले परजे काळोखांतल्यान उजवाडांत हाडून आपयता आपणाक विश्वासी रावंक आपयता आनी मग देखून ही पोरजा हे दूख हे कश्ट हे वळवळे भोगता कित्याक ती निरंतरी देवाक अविश्वासी जाली निरंतरी देवाक तिने पाठ केली आणि देवाक नाकारलो खऱ्या देवाची बुजवण सोडून परक्या देवाशी आणि परक्या मनशार सांगातात आणि आपले इष्टागतांनी संबंध दवरल्यात देखूनच हे वळवळे भोगतात पूण आयज इसायास प्रवाद्या वरवीं सर्वेस्पर देव तांकां आपलो उजवाड फागयतलो म्हणून तांकां भाकीत करता आनी ताच्यो गुणां म्हळ्यार खुशाल बरी ती जातली कशे तरेन तांचे लागीं खावंक आनी पिवंक कांय नासलें बरोबर आनी देव कितें म्हणटा तुमकां धादोशी करतलो म्हळ्यार हेल्यांत तांकां जायते मेळटले खावंक आनी पिवंक दुसरे स्वातेर झुजाची सगळी हत्यारां तो नाश करतलो म्हळ्यार आपली शांती स्थापतलो आनी म्हणून येता तो सोडवंदार कसो नितीदार कसो न्हू शांतीचो कुंवर आनी म्हणून जो राजा तांचे पासून येतलो तो राजा दुश्मनांचो नाश करतलो पूण संवसारी दृश्टीकोनान न्हय पूण आपल्या मोगान ताचे लागीं हत्यार आसा ते हत्यार जावन आसा मोग आनी सॅक्रिफायस त्याग आनी म्हणून भगवान पावलो आमकां सांगता जेजू सोडवंदार आपल्या पुलिसाच्या बलिदाना वरवीं आमकां सोडवण फावो करता आनी म्हणून आमी जण एकल्यार मोगाळ पावले न्हू ताच्या मोगान आमी एकवटान जिवंक त्याच मोगान आनी एकवटान आमी एकामेकांक सांगता जिवंक गरजेचें आनी म्हणून दर एक नतान आमकां त्याच पासून दाखयता दर एक नतान आमकां ताची जाणीव करून दिता हे नतान वर्सांतल्यान एक फावट न्हय पूण दर दिसा दर वेळार आयज आमी वार्षिक तरेन जेजूच्या जल्माचो आमी उगडास करता पूण तो जल्माक येता आमच्या काळजांत
आमच्या मनात, आमच्या विचारांनी, आमच्या जिवितात आणि जेन्ना जेन्ना आम्ही प्रयत्न करता ताचे भाशेन जावन आम्ही सोबणेचो ताचो वावर आम्ही चालू दवरता आणि हेच आमचे कार्य, हीच आमची जबाबदारी. आणि म्हणून आयज देव कोणाक वेचून काढता आपले सोडवणेची कार्य परगटून कोणाक शिकलेल्या, जाणारा, गिन्यान भरलेल्या मनशाक ना दुर्बळ काय भरलेल्या मनशाक न्हू, मान सन्मान नसलेल्या मनशाक, गवळ्याक समाजात मान आणि सन्मान नसतो, तांचे लगीन गिन्यान नसले, ते शिकलेले मनीस न्हय. तसल्या मनशाक, साध्या ल्हानविकायच्या काळजाच्या मनशाक देव वेचून काढता. आणि हे गवळी जेन्ना तांकां आजवड्यांनी ही खबर सांगली ते तांचेर विश्वास धरून ते कामणीत गेले आणि त्यांनी अनुभव संसाराचो सोडून जन्माक आयला. खुशाल बरेच झाले. जे कितें तांकां कळयले ते तांणी अनुभवले, न्हू फकत आपल्या डोळ्यांनी पूण आपल्या काळजांत, आपल्या जिवितांत. आणि तेन्ना जावन ते सोडवणदाराचे परगटणार जाले. मोगा बाबून जेजूचो जल्म आमकां खेरीत उणयता न्हू. देवाची महिमा आनी वाखाणी करता न्हू पहिले स्वातेर. कित्याक जे कितें देवान भागीत केले ते देव शांती पावयता. जुजेक आनी मरेक नाजरेंतांत हांव बेल्ल्या शहरांत तांकां घेवन येता. लोकगंती जेन्ना सीझर ऑगस्टस घोशीत करता ते एक कारण जाता कशे तरेन देव जुजेक आनी मरेक बेल्ल्या शहरांत, दाविदाच्या शहरांत तांकां घेवन येता. आणि अशे तरेन दाविदाक दिलेली भासावणी देव शांती पावयता. आपले परजेक दिलेले उतर देव पुरे करता. आपले विश्वासीपण दाखयता. आणि म्हणून आम्ही देवाक वाखाणूंक जाय, ताची स्तुती करूंक जाय. दुसरे स्वातेर मोगाळ भाव खावणेन दवरलेलो बाळो, खावणेन कितें दवरता, कितें आसता, कितें मेळटा जनावरांक न्ही, तांचे खावण जेवण वेगवेगळ्या जनावरांक. म्हळ्यार जेजू त्या परिस्थितीत खावणेन जन्माक येता. जशी जनावरांची भूक ती खावन न्हू पुरी करता, तेच भाशेन जेजू आमची आत्मीक भूक पुरी करूंक त्या खावणेन जन्माक आयलो. खेरीत तो आमची आत्मीक भूक पुरी करूंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वरवीं आपलेच मांस आनी रगत आमकां दिता की आमी ताचे भाशेन जावन, आमी ताचे सोडवण अनुभव आणि आमी दुसऱ्यांक सोडवणीचेर हात्यार जावंक. दुसरे वाटेन ताका मरेन, ताका फळ्यांनी न्हू कपड्याच्या रुपटान ताका बुडोवन हे गुणयता आमचे संवसारांतले दुस्पटपण. तेचे लागीं आपल्या पुताक धापूंक गुंडाळूंक तसलें कांय नासलें तेचे लागीं, पूण वेगवेगळे कुडके घेवन ती ताका गुंडाळटा. हे दाखयता संवसारांत कितलो दुस्पट आसा, कितले वायटपण आसा, कितलो वेगळोचार आसा. जेजू असल्या परिस्थितीत जन्माक येता. आमचे वेगळेपण आपल्या वरवीं एक करून आमकां एका काळजाच्यान एका मनशाची, एका काळजाच्यान एका मनाची मनशां करून. खेरीत जेजू येता आमकां बापाशी आमकां एक करून. आमचे मध्ये जे वेगळेपण आसा, जे वायटपण आसा, जे आमकां दुस्पडटा ते पयस करून आपल्या मोगा वरवीं आमकां एक करून. आनी म्हणून पवित्र स्नानांत आमी ताच्या कुडीचे सांदे जाता, आमी ताच्या कुडीचो भाग जाता. आनी म्हणून अशे तरेन तो आमचे वेगळेपण पयस करता, आमकां आपणाशी एक करता. आनी म्हणून भाव भयणीनो, आयज जेन्ना आमी जेजूच्या जल्माची परब संभ्रमता, जेजूचो जल्म आमच्या काळजांत आनी आमच्या मनांत दर दिसा जावंक जेजू आशेता. आमच्या काळजांत येवंक आशेता, आमच्या मनांत येवंक आशेता, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समाजांत येवंक आशेता. पूण ताची परिस्थिती आयज देखून तीच आसा. तशी 2025 वर्सां जुजे आनी मारिया बेल्या शहरांत गेली, जायत्या दारांनी तांणी बांदले आनी ती दारां तांकां धापलोली. कित्याक संवसार आपल्या दृश्टिकोनात बरोबर तांकां स्वार्थ ना,
देवाचं पूत पवित्रपणान आमच्या मध्ये येता, आपले पवित्रपण हाडूंक येता, आपले बरेपण हाडूंक येता, पूण ताका बरो जागो मेळना, कोणी ताका बऱ्या मनान स्विकारूंक ना. चालतो संसाराचो दृष्टिकोन आणि उद्देश जावन आसलो एक वेगळो, आणि देखूनच तो जल्माक येता गुरवाच्या गोट्यार खालतेपणान आणि धार्मिकताय. आणि देखून बघा आपण आयज जेजूक जन्म देऊन तोच गुरुवाचो गोटो आमचे काळीज आनी मन आमी केला काय? आयज तो जल्माक आशेता मारिया आनी जुझेफ आमचेशी आयल्यात, आमच्या काळजाक मारतात, आपल्या पुताक जल्माक हाडून आमचे काळीज नितळ आसा, निर्मळ आसा, व अजूनही तो गुरुवाचो गोटो आसा, अजूनही मेळेपण आसा, कुसरेपण आसा, घाण भरलेली आसा आमच्या काळजाक ताका मनान. आयज जेजूक जाय आमचे काळीज, आयज जेजूक जाय आमचे जिवीत. आमचे वरवीं तो संवसाराक सोडून हाडूंक सोदता, आमचे वरवीं तो संवसाराक मोग हाडूंक सोदता, आमचे वरवीं तो संवसाराक शांती आनी संस्कार हाडूंक सोदता, आमचे वरवीं तो संवसाराक बरेपण हाडूंक सोदता. आसा आमी तयार आमचे काळीज नितळ आनी निर्मळ करून ताका येवकार दिवंक? प्रकाशनाच्या पुस्तकात 3 अध्यायात विसावळींतून हांव दारार मारता, जो कोण ते उक्ते करता हांव ताचे सोबे भितर सरता, ताच्या सांगाता जेवता खाता आनी तो म्हज्या सांगाता. आयज जेजू सोडवंदार आमच्या काळजांत, आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत येवकार शेता. आसा आमचे काळीज तयार? हॅलो, आसा तुझे काळीज तयार जेजूक स्वीकारूंक? बघा भाव-भयणींनो, अशेच तरेन सैतान आमकां नाडूंक येता. खरेपणान जेन्ना सैतान आमकां नाडूंक येता हें जावन आसा एक खरें विस्मीत. जेन्ना हांव नियाळ करतलो शर्माची तयारी करून तो एक नियाळ आयलो म्हाज्या मनांत. जेन्ना जेन्ना आमकां आमी मिसाक येवंक आमी भायर सरता आनी मिसाक त्या पवित्र जाग्यार येवंक सैतान आमकां देयना. वेगवेगळे तरेन आमकां न्हीज हाडटा, आमकां आळस हाडटा, आमकां लजेक हाडटा, आमकां कसल्या ना कसल्या आडखळीन ताळणेक तो घालता. जेजू पासून आमकां पयस दवरूं, ताच्या मोगा पासून आमकां पयस दवरूं, ताच्या एकवटा पासून आमकां पयस दवरूं. आनी म्हणून हे जावन आसा व्हडलें विस्मीत. जेन्ना अशें आमचे सगळे घडटा आमी जाणून रावंक जाय, आमी जागृत रावंक जाय, मागणी करूंक जाय, जेजू म्हाका तुजे पासून पयस वचूंक दिवं नाकाय. सैतान म्हाका नाडूंक आयला तुज्या मोगा पासून, तुज्या शांती पासून, तुज्या एकवटा पासून, तुज्या सावळी पासून म्हाका पयस व्हरोंक सोदता. हे खरें विस्मीत मोगाळ बाबून. आनी हे जेन्ना आमकां जाणा जाता तेन्ना आमी मागणी करूंक जाय, काळजांत आमी जेजू उलो मारूंक जाय, आनी पळय जाल्यार आमी अनुभव जाल्यार ती खरी शांती ते जागृतपण आमच्या अजून एकल्याच्या जिवितांत. आयज जेन्ना आमी नातालाची परब करता मोगाळ बाबून मागोया ही जाणवाय, हे गिन्यान आमकां चड एकल्या. हे म्हणटात सदांचे भाशेंत न्हय जावन पूण एक वेगळे, एक शांतीत भरलेले, एक सुखान भरलेले, एक समाधानान भरलेले, मोगान भरलेले, भोगसण्यान भरलेले, एकामेकाच्या एकवटान उजक्यान भरलेले नाताल जावं दी. आयज गरज आसा आमकां मोगाळ बाबून. आयज आमचें जिवीत कशें जालां? एकसुरे जिवीत कशें जालां ना? एकसुरे जिवीत म्हळ्यार आमकां दुसऱ्याचें कांय पडोवंक ना. दुसरो जर कितें वायट करता, चुकता जाल्यार आमकां पडोवंक ना. आमी स्वार्थी जाता, आमी गर्वाक भरता. केन्ना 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 आमकां दिसता आमकां कित्याक दुसऱ्याचें पडटा न्हू, कित्याक म्हणून आमी उज्याक हात घालुया न्हू. आवपातकी मागणी करतना आमी कितें म्हणटा, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती बरें सोडून देखून. जेन्ना आमी बरें करूंक सोदता आमी जेजूक सोदता. जेजून केन्नाच बरें करूंक सोडूंक ना. सदांच ताणें जरी तरी ताचो अपमान जालो, जरी तरी लोकांनी ताका वायट केले, लोकांनी ताचेर आरोप केले, सदांच तो बरें करीत रावलो. आनी हेच तें सोडवणेचें कार्य ताणें चालू दवरलें. आनी हेच कार्य तो आमकां उक्तें करता आनी आमकां तातूंत सहभागी करून घेता. आनी म्हणून आमचे जिवीत ह्या संवसारांत म्हळ्यार मोगाळ बाबून आमी जावन आसा जेजूच्या सोडवणेची हत्यारां. आनी म्हणून जेजू दर एका जल्माक, दर एका नातालाक,
शांतीची हत्यारा, मोगाची हत्यारा, एकवटपणाची हत्यारा, भोगसण्याची हत्यारा, नो हुसक्यात भरलेली हत्यारा कशी जावं तो आमकां समाजात धाडटा, कुटुंबात धाडटा, आमच्या इश्टाशी धाडटा, आमच्या शेजाऱ्यांक धाडटा, आमच्या दुस्मानामध्ये धाडटा की आम्ही तांकां सर्तीची दारां उक्ती करूं, आम्ही तांकां देवाचे मुखार उक्ते करूं. तर आयज मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूच्या जन्माची खुशाल भरीत संभ्रमणी आम्ही करताना मागोया जेजू ताणे आमच्या काळजात सदांच तो आमच्या काळजात रावं, सदांच आम्ही अनुभव ताचो जन्म आमच्या काळजात आणि अधिक करून जेन्ना जेन्ना आम्ही ताचे उतर वाचता, तुझे उतर आयकता आणि निसार बलिदानात वांटो घेवन ताका शेवता त्या त्या वेळार. तर ह्या देण्यापासून ह्या मिसालाक आम्ही मागूया जमते कामेका पासून. आमेन. आम्ही आमचो भावात परगटूया. स्वर्ग म्हणता देवा, स्वर्ग बदलेदार बाबा, स्वर्गात तुमच्या नामात जेजू क्रिस्त ताच्या एकल्या पुता आमच्या सोमिया तो पवित्र आत्मा गर्भिसा अंकार मरियेंतान जन्मलो पोस ताका क्रुसार चडलो ताका जिवन जालो बघा बाबा आयच्या दुसऱ्या वाचपान भागवत पावलो आमकां सांगता सगळ्यात पहिले कार्य आणि व्हडलें कार्य म्हळ्यार समेस्त मनशा पासून प्रार्थना करूंक आनी मागोवंक. तर ह्या वेळार आमी उक्त्या काळजान आनी मनान जेजूचो मोग अनुभव आणि तो मोग आमी आमच्या भावा भयणीक उक्तो करून त्याच देवाची कृपा आणि आदार आमच्या मागण्यांत मागूया. सर्गीच्या बापा आमच्या बाप साहेबान बिस्मानी आणि सगळ्या यात्रिकांनी तुझी दुर्बळताय आपणावून आपली आणि परजेची जीवित आत्मिक रेसकायेन भरून बारीक वावरून ताका तुझी कृपेन बदवून मागता. आपल्या हातात असलेलो वावर जबाबदारीन पाळून कायद्या आणि मनीसपणात पहिलो जागो दिवन परजीचो परवाचो वारून ताका तुजी जन्माईन बनवून मागता. आणि जिजू सोडवंदार म्हूण परगटल्याक तुम्हारो भोगचो पडटा. ह्या आमच्या भावा भयणी सौम्य जिजू आपल्या जन्माच्या समयार शांती दिवंक आणि पिडापे तुम्हारो सोसूंक ताका कृपा दी म्हूण मागता. मनीसकुळाक शांती हाडला. जेजूच्या जन्मा दिसा समयार आमच्या कुटुंबात समुदायात आणि समाजात खरी शांतीचे दूत आमचे वागणूचे उद्देशी आमी जावंक आमकां बरी जिवीत दी म्हूण मागता. थोडंसं वेळ आमच्या कार्यक्रमात असलेली मागणी आम्ही देवाला उभारूया. मला सगळ्या आमच्या पिढेस्त भाव बहिणीपासून जे हॉस्पिटलमध्ये आसात, जे घरांनी आसात, जे पिडेत आसात, कश्टात आसात, वळवळ्यात आसात, तांकां सोम्याचे झुलपे कोणी फावो करचे म्हणून आदी करून ज्या भावा भयणी भावार्था पासून आडखळीत आसात, कश्ट भोगचे पडटा, भावार्थाक लागून वेगवेगळे लोक
त्रास करतात तांकां बरोबर फावो जाय आदी करून जे जेजूक स्विकारिनात जेजूचो विरोध करतात आनी जेजूचो पाटलाव करतल्यांचो विरोध करतात तांची काळजां मनात शांत आनी समाधान जावं म्हूण मागुया. मोगा बाबा तुझ्या पुता जेजू मेळटली कुशालकाय आमच्या काळजांत बाळगून भरोशाची मनशां कशी आमच्यो गरजो तुका आमी उबारल्या. ह्या नातालाच्या काळार आमची कुशालकाय वाडय आनी आनंदान भरून नाताला संभ्रमूक आमी पावशी कर हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बलिदान सोर्पदार देव बाबा आमच्या सेवेक जावं मागा. सर्वेस्वरांच्या दयाळ बाबा जेजूच्या जन्माची दबाजी करून आमचे सोडण्याचो आनंद म्हणून आमी तुका दाखयता. देखून वडे उबेन आनी काळजाच्या संतोषान ही जागरणाची रात पाळूंक आमकां कृपा दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन मासूया. सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सर्ववेदार आनी शासनाच्या देवा सर्व काले आनी सर्वदा आमी तुका दिन मासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो आनंद सब मनीत जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे महिमेचो प्रकाश पांगतायलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक वळखून ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवन वचो आमची काळजां. देखून आता देव तुका बरोबर आनी सर्गीच्या सरदरबारा संगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. बाबा खरोच पवित्र तू सगळ्या पवित्र मनाची स्वर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता.
जावं दी आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेक कश्ट मरण सोसून वयच्या आदी ताणें उबो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उरची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रगताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत, पातकांचे बक्स नेमेच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मुच्या पासत ते वारतले. हे म्हज्या उगडासा करा. भावार्थाचो गूढ परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उदास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शोधल्या आमकां समजता. पवित्र आत्म्या भेटाय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रतिमेचे विस्तारले तुझे भविष्यपेचो उडास कर आनी लिओ आमच्या मयून बापा, डेरीक आमच्या गोळी बापा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमुखांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोवरचो दौर मेळ्या ती आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टबंधू मेळ्या सुमेस्तां तुजे परसोळीत मुखार करून फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकोर मरिये देवाचे मै संगाती, भाग्यवान सुजेतीचो पती, भाग्यवान धर्मदूता, भाग्यवान फ्रांसिस, भाग्यवान जूड, भाग्यवान देवस्थानातले आनी सर्व काळी तुका मंडळी त्या सगळ्या भक्त बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गाव आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगाता, त्या जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकवनांत, सर्वोद्वेदार बापा, सर्ववंदनांनी वैभव तुका, सासनाच्या सासना. नातालाची परब खुशालकायची परब. जेजू आपल्या जल्मा वरवीं आमकां जनेकल्या. देवाची कृपा, देवाचो आशिर्वाद आनी मोग उक्तो करता. तर तोच मोग आमी दुसऱ्यांक पावोवंक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापाची कृपा आमकां मागोया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव घेतलें जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सगळ्या सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवाड दया करून या जिवितात समस्या आनी शांती आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी भरवशांत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्पांतकांतली सुटोय आनी सुरवाकांतांतली वाटोय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या
धर्मदुताक म्हणले तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां दिता आमच्या वाक्यांचे न्हय तूं तुजे पवित्र सभेच्या बाबांताचेर दिश्ट कर आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेताय आनी रास व्हड चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं तुमचे सगळे असो आमी कुशालकाय एकामेकांक तुमच्या धर्माची शांती देवया. ख्रिस्ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती मग बाबिनू असतो जेजू जिव्या देवाचो जीव आमचो सोडवता ह्या वेळार ह्या उंड्या रूपान आमच्या काळजांत आमच्या जिवितांत जल्माक येता ह्या जेजूच्या जेवणांका पयल्या ते सगळे आमी सुभागी
जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या एकल्याच पुताचो जन्म आम्ही आय संभ्रमताना आणि हे दबाजी परबे समय ताने आपल्या जन्मान घेतलेले मांस आणि रग आमचे खान आणि पिवण कसे आम्ही सेवलं या खान आणि पिवणावर बी ताच्या दैविक जीवितान आमका अधिक वाटतो दी म्हणून आम्ही मागता त्यास तुझ्या पुता जेजूचे नावी सोबेस्वर तुमचे सोबे असू देवाच्या आशीर्वादापासून तुमच्या टकले बघाया अगणित मोगाळ बापान आपल्या पुताच्या मनशापणावर बी मनशामधलं काळ पयस केलो आणि त्याच्या महिमेवन जन्मावर बी ही पवित्र रात परजळीत केली तोच बाप अगुणाचो काळ पयस करू आणि शगुणाच्या उजवाडान तुमची काळजा भरू बापान आपल्या पुताच्या जन्माची संतोष भरीत खबर गवळ्यान देऊन आपल्या दुतांक पाठवले तोच बाप तुमची काळजा संतोषान भरू आणि शुभ वर्तमानाचे दूत तुमका करू बापान आपल्या पुताच्या मनुष्यपणावर बी स्वर्ग आणि संसारामध्ये एक वट घडवून हाडलो तो तुमका आपल्या शांतीन आणि इष्टगतीन देऊ आणि स्वर्गीच्या सुखात तुमका पावो फादर गट आणि फादर नेल्सना माझे सगळ्यात आशीर्वाद देऊ आणि सर्ववेदार देवाचो आणि बापाचो आणि पुताचो आणि पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देऊ आणि तुमचे सोबे सदा आसूं